मोदल्याक फावो कोण्या पावन आसना भुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या पावन आसना भुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या. Maka Bapak yang berada di Dewan Syarikat Kuliah, maka yang berkasih kali kedua jangan cuma dengan kasta dengan wala dasar maka bersau dan berbagi maka kata mereka ini kata diujar main masuk atau sesuatu cuma dengan jaga Dewan Syarikat Kuliah cuma dasar berbagi cuma dasar seorang berbagi kalau cuma manusia terus manusia yang saya katakan maksud sebentar angka Dewan Syarikat Adik-adik, jangan terpasuk malu sangat melakukan jawabannya cuma dasar. Dan seorang kami Dewan Syarikat Kuliah. Ajar bisa saja dasar teror bicara pada sudut bisbeda. Asyik kalau guru baca seorang malam bisbeda meri untuk guru. Lima belas orang cendera lalu ini dengan sasana Yesus bahwa bercuma. Bapak Cik, udah cerita Amen. Antum cai savyasya. Agar Bapak ini अच्छे शुरू का उल्लास कर देता खाते कर देता कि सातवा साल सोडवन हिनुफोगत जो कोण आपल्या पत्कापासून पोहेस दवरता ताका पाव जाता पण जो कोण उक्त्या काळजान आनी उक्त्या मनान देवाची योजने प्रमाणे चलता हा देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता देवाच्या मोगाक जो कोण उक्तो आसा ताका देखून देव सोडवून फाव करता सातवा साल दिता आनी म्हणून देव आमकां म्हणना तू बदल आनी हांव तुजो मोग करतलो ना देव आमकां म्हणटा हांव तुजो मोग करता जसो तूं आसा तसो हांव तुजो मोग करता म्हळ्यार देव आमकां जणेकल्याक स्विकारता जितले आमी आसा आनी म्हणून म्हाका बाब आयच्या शुभ नाम जेजू आमकां कितें जायच खबर दिता काल लागून आमी आयकलें भारतांत जेरिको शहरा विशीं जेरिको शहर एक जावन आसलें सगळ्यात ग्रेस कशें कित्याक थंय जेरिको म्हळ्यार डेट्स ना कितें खजूरचें उत्पन्न बरें जाता आनी म्हणून ते ग्रेस काय बरें पूण ग्रेस कोण जो कोण उत्पन्न करता जो शेतकरी आहा तो ग्रेस न्हय पूण कोण ग्रेस जावन आसलें दंड वसूलता जे दंड लायता टॅक्स आमी म्हणटा टॅक्स दितात दंड कर जो कर एकठांय करतात ते कित्याक ते त्या म्हालाक जायतो कर लायताले दंड लायताले आनी म्हणून तांचे कडेन जायती ग्रेस काय आनी म्हणून लोकांच्या दृश्टिकोनान हे दंड वसूलता वा टॅक्स कलेक्टर पातकी मनशां जावन आसली वायट मनशां जावन आसली आउटकास्ट भायर आयलेली मनशां जावन कित्याक ते लोकांक जायते कश्ट दिताले दूख दिताले आनी म्हणून झाकियोस हो दंड वसूलता अशेंच तरेचो लोकांनी ताका भायर हाडलो समाजाक भायर हाडलो ताका मान आनी सन्मान नासलो लोक ताका मान दिनासलो आनी म्हणून सदांच ताचेर आरोप असलो मनीस जेन्ना आपूण बदलूंक सोदता जेन्ना तो जेजू पळोवंक आशेता आनी ही ताची आशा ताका सासणाचें जिवीत पावता आनी म्हणून जेन्ना जेजू तो मेळटा आनी जेजू ताका सांगता आयज हांव म्हज्या घेवन जेवण करतलो आनी तेन्ना जेजू आनंदता देवाचो मोग कित्याक जेजून ताका स्विकारलो तसो तो पातकी बोलत आसा तसो स्विकारलो देव जेजू जावन आसलो पयलो मनीस ताच्या जिविताक जाल्यार ताका तो मान आनी सन्मान दिलो आनी म्हणून झाकियोस आपलें जिवीत बदलता अनुभवता देवाचो मोग आपल्या जिविताक जेजूच्या येण्या वरवीं आपल्या घरांत कित्याक तसल्या घरांत आमच्या देखून आमी समाजाक पळयता जो कोण वायट तरेन वयता आमी ताचे कडेन वचून रावना आमी ताका
सगळ्याच कडल्यान आमी भायर येता तेच भाशेन ताचें जिवीत जालें पूण जेन्ना जेजू ताचे कडेन वयता तो जिविताची नवसर्गी करता आनी पूर्णपणे बदलता वय म्हाका भावने जाकियोस बदललो देवाचो मोग ताणें अनुभवलो आनी म्हणून देव सदांच आमकां रावता जाकियोसाच्या जिवितांत कितें जालें देवान ताका आपणना पूण ताणें आश्रय दिलें आनी म्हणून तो देवा कडेन गेलो आनी देवान ताका स्विकारलो जसो तो आसा त्या भाशेन मोगा भावने आमच्या जिवितांत जशें आमी जे कितें आमी आसा आमचें उदेपण आमचें आसपान आमचे खोटे सवयी वायट चिंता आमचे जे कितें आसा तें आमी देवा मुखार करून गेल्यार ताका उलोवंक मारल्यार तो आमकां पाठ करिना पूण आमचे हात उक्ते करता आपली वेग उक्ती करता आनी आमकां आपल्या भोवमान वयता तर आयच्या दिसाक वाट वयताना आमकां साठी देवाची आगीर करुया आमचे जे कितें आसा जिवीत ते देवाची आगीर करुया आनी अनुभवया जाकियो भाशेन ताचो मोग ह्या दिसाक वाट वयताना मागोया तेन्ना सदांच वयता त्या वेळार सगळ्यांचे पात्रांचो उल्हास करून आमी ताचे दूख दर्याक सगळी म्हणुया हांव पातके सर्वोद्वेदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान सतन तणाव सारून वायट धर्म बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्ल्यान हो म्हजो बडो अपराध हे पसल भाग्यान सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवताक आनी भक्ताक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थना मागता सोदोबेदार देवाची कामत करू आणि आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो सोमिया काकुतकोर क्रिस्ता काकुतकोर सोमिया काकुतकोर सर्वस्वरांच्या देवा तू सगळ्या देण्याचो रचना तुझ्या असल्या दुनियाची सेवा करची म्हळ्यार आमचे पूर्ण आनी शाश्वत सुख देखून तुझे मुक्तीन आमकां सदां संतोष बरोसो कर हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुत्राच्या क्रिस्ता वरवीं तो बरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे आयकुनाचे येता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणां आमेन मकाबेच्या दुसऱ्या पुस्तकातले वाचन एलिया जाण मुख्य शास्त्रामधलो एकलो तो उत्तरदायेचो आनी पळोवंक मानेस्त दिसतालो दुकराचे मांस खावंक ताणें आपले तोंड उक्ते करूंक जाय म्हणून ताका बलात्कार करताले पूण ताणें कळकीत दिने बदलाक गौरवाचे मरण विजले आनी दुकराचे मांस तोंडांतले चुकून तो दगदोनाच्या हातार लागीं गेलो जशें आपल्या जिवाचो मोग विसरून खावंक आडवारलेले खाण तिरस्कार करूंक धैर्य आसलेल्या मनशांनी करूंक जाय तशें एलियाजारान केलें आडवारलेल्या
केला मोजाय ते तरणाटे सांगताले म्हज्या जिणेंत एक मोटवे अवघे पासून हांव कसोय जाल्यार ताणी वांकडी वाट धरून हांव काळान घालतलो आनी म्हज्या उत्तरप्रायेचेर निवळ आनी काळान हाडटलो हांव थोडो काळ पर्यंत मनशाच्या हातांतली शिक्षा चुकोवन जाल्यार हांव फळ पदवीधराच्या हातांतलो जावं जिवन करूं जावं मरूं सुटो केली शकतो ना देखून हांव आतां धैर्यान म्हजे जीव अर्पीत करतलो आनी अशें हांव म्हज्या उत्तरप्रायेचो गौरव राखतलो माना पात्र आनी पवित्र कायद्या पासून कुशेन आनी उदार मनोभावान कशें मरून साथ आसा मन तरणाट्यांक एक बरी देख दितलो अशें सांगून तो सीधा दोनीच्या हात्यारा लागीं गेलो थोड्या वेळार ताका दयाळे दाखयलेले मनीस आसा ताका दुस्मानकाय दाखोवंक लागले कित्याक ताणें सांगलेले ते तांकां भिजेपण म्हूण दिसले मारा वरवीं तो मरच्याक आसतना ताणें सुस्कारून म्हळें मरणांतलो वाचूंक म्हज्या जाते तरी हांव म्हजे कुडीन जरबाताच्या माराची धूप सोंसता मात्र न्हय सर्वेश्वरा थंय म्हाका आसा ते भक्तीक लागून म्हज्या आत्म्याक हांव ती संतोशान सोंसता म्हूण तोच सर्वेश्वर आपले पवित्र जन्मायेन जाणा हे परी तो मेलो आनी ताच्या मरणान ताणें तरणाट्याक मात्र न्हय बगर सगळ्या राष्ट्रांक साहसाची आनी धैर्याची देख दिली देवाचे उतरे देवाचे वडदकार देवाच्या उतराक तो जबाब दितलो सर्वेश्वर म्हाका सांबाळटा सर्वेस्वर म्हाका सांबाळटा खूब सर्वेश्वरा जाल्यात म्हजे दुस्मान म्हजे विरोध उपरासतात ते अधिक चढतात कितलो लोक म्हजे विशीं म्हणटात ताच्या देवाची ताका आदार ना जबाब सर्वेस्वर म्हाका सांबाळटा पूण सर्वेश्वरा म्हजो जीव राखूंक तूंच म्हजो डाळ तूं म्हजो जैताचो प्रकाश तूंच म्हजी ताकली उबारून धरताय सर्वेश्वराक हांव फाटल्यान उडो मारता आपल्या पवित्र पर्वतांत हांव तो जाप दिता जबाब सर्वेस्वर म्हाका सांबाळटा देखून हांव पडता सृश्टी न्हिदेंत आनी उठता कित्याक सर्वेश्वर म्हाका सांबाळटा हजारांनी लोक म्हाका आतां वळ्यो घालूं तरी हांव भियोना जबाब सर्वेस्वर म्हाका सांबाळटा सर्वेस्वराक जाय सर्वेस्वराक जाय सर्वेस्वराक जाय सर्वेस्वराक जाय सर्वेस्वराक जाय सर्वेस्वराक जाय सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं लोकाप्रमाणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सौम्या जेसू जरिको नगरांत भितर सरून देवशिल्यांत चडोवंक येतालो तोय जाको नांवाचो मुखेल दंडवसूलकार आनी आतीक मनीस आसलो जेसू कोण तो पळोवन तो सोडतलो पूण आंगार मोटवा देखून लोकांचे कीर्तीक लागून ताका मेलोना जाले त्या पासून ताका पळोवचे खातीर तो फुडें तांबून वचून एका रोंडाच्या जाग्यार सोडतलो कित्याक जेसू ते वाटान वेचू आसलो त्या जाग्यार पावतोच जेसून वयर नोडोर मारली आनी ताका उलयून म्हळें जाकेव वेगी देणू ये तो आज म्हाका तुमचे वचून रावूंक जाय
आनी तो वेगळी वेगळी देवळो आनी ओडे कुशीन ताका आपणाचे घेतलो हे पळयून सगळ्या लोकांक गुणगान म्हळे पाक्या मनशाचेर रावून गेले रे हो नीट उबो रावून जागय म्हळे सायबा आता म्हजे ग्रस्ताचो अर्दो वांटो हांव गरिबांक दिता आनी हांव कोणाक फसयला जाल्यार चोपट परतून दिता जेसू ताका म्हळे आज ह्या घराक तोरून आयले कित्याक पळय आब्राहामचो पूत तर सांगले ते सोडून आनी तारून मनशाचो पूत आयला जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्त. Page number 103. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आणि मोहिमेक आमच्या अनेक पवित्रतेच्या देवाक सर्वेस्वर मारून घेऊ. तुका आमी घडयता त्या देवावरी तुजी गरी मोठी आमच्या काळजांनी वाडय आनी सासणाच्या सुखाक आमकां पावय या आमी मागता आमच्या सोम्यान जेजूचे नांवी आमीन. सगळेच तुमचे सगळ्या आनी तुमचे सवे आसूं आमची काळजां आमी ते सर्वेस्परात बाता सर्वेस्पराच्या देवाक वासूया ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पराक पवित्र बापा सोडून सासणाच्या देवाक सर्वकारी आनी सर्वकाय तुका देवासून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमचे दिनवासण्याची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिनवासपाक जाल्यार बेगीन तुजें चलता आनी तेणे आमच्या दिनवासण्याच्या प्रार्थनांत तुजे वरवीं बिलकूल चलना तरी ह्या सेकुलार क्रिस्तांच्या सगळे वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वयता देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दरबार तुका मान प्रमाण दिता तांचे बराबर आमी तुजे पुत्र निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पत स्वर्ग आनी संवसार भलातेच्या वैभवान सर्गीन तुका सय सय सर्वेस्पराचे नांव येता ताका सय सर्गीन तुका सय सय. तू सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र वाक्यान धाडून ही देगी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले स्पेशल कश्ट कोणाचो संपयच्या धाडून दवरलो तुका दिनवासून तो मागलो तो आपल्या आशेसाक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर करची. तेच करून जेवण जातोच आनी कास व्यक्ती तुका नगरात दिनवासो ती आपल्या आशेसाक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी मंतले पियात ही म्हज्या रूपाची कास नव्या आनी सासणी कराराचे देवळ पातकांचे लोक सणेच्यान तुमचे पासो.
आणि सगळेच मनशापासून ते वावरतले हे म्हज्या राजा करा. सौम्या जेजू आमी ओंडा खातो आनी कसितले पियेतो तितले पावटी तूं वैभवाने सर आमी तुझे मरण परगट्टा. बाबाच्या तुझ्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनाचो उल्हास करता आनी हो जिविताचो उगड सोडूची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार आमकां तुजी सेवा करी आमकां पावले करून तुका देवास्ता आनी जेजूची कूड आनी शेवतल्या वासनेस्ता पवित्र आत्म्या एकठांय म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आमगे मृत्यूचे विस्तार घडे तुझे पवित्र सुबेरचो उल्हास कर आनी वीर आमचे बाबी बाबा डेरेक आमची डोळी बाबा आनी सगळी आमी वैभव तिका प्रेती मोगून वडय. सर्वेस्परा तुझ्या चाकरान सगळ्या मेल्यांची कबूल कर ताका ह्या संवसारातले तुवें आपोय वेळोय जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेळ्ळो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवन म्हणून बरोबर मेळ्ळ्या ती आमच्या भाव वेळेची काबूल कर ताका आनी तुजे इश्ट मेळ्ळ्या सुमेस्ता तुजे परसून तुका परत फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे संगाती भाग्यवान जुझे चौपती भाग्यवान धर्मदूता भाग्यवान फ्रांसिस भाग्यवान सोड भाग्यवान देवसराय मंडळी आणि सर्व काळे लोकां मंडळीया त्या सगळ्या भक्ता बरोबर शासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे सोरवी त्याचे सुसंगता त्याचे सुताय पवित्र आत्म्याच्या ऐकवना सर्व वेदात सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या समुदायाच्या म्हणून शिकवलेले प्रार्थना आणि बाबा म्हणूया. आमच्या बाबा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज सपकाय तुझी कोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जाव आनी आमचो दिसपवतो क्रायसायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तेणे पडू दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. दया करून या जिवितात संस्कार आणि शांती आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या स्वर्गाच्या क्रिस्ताच्या आमी भरवशान प्रयत्न तर आमकां तुजें उदार काकून पातकांतली सुरय आनी स्वर्गांतली वाडय. कित्याक राजटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्याची क्रिस्तांव वेळच्या धर्मदारामध्ये तुमकां शांती दवरता तुजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय तूं तुजे पवित्र सभेच्या भावांचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे बरपांनी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जेवय आनी लाज चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सवे आसूं. आमी एकमेकांक जेजूची शांती दी. संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. देसी देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटा शेळ्याच्या जेवणाक सगळ्यांक सुभागी. सौम्या तुवें म्हजे भितरेचे म्हाका पावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत घेऊया D38. सौम्या जेजू आमच्या काजार रावो गे. सौम्या जेजू आमच्या काजार रावो गे. बापा कसं
प्रार्थूया. कृतीच्या अलावा या संस्कारात आम्ही जेजूचे महासागर घेतला. हे संस्कारद्वारे जेवण आपल्या मुलाचा आम्ही घेऊचे मोठ्याने फरमायला या पोचनावरती आमच्या काळजाने प्रतिमोग वाढेल खातेपणी तुझे लग्न मागता ख्रिस्त आमच्या सोन्यावरती आमेन. सगळेच तुमचे सोबे असो आणि तुमचे सवय असो. सर्वपिताने बाप आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालो. आमेन. वचन या ख्रिस्ताच्या मोगाने शांती तुमका दाता. देवाचे बडकर सतत निभक्ता पिरगेचे कुळीच्या तुझ्या ग्रंथार खेळतो बाळक श्रीसुरास तुझ्या ग्रंथार खेळतो बाळक श्रीसुरास बाळक खेळतो म्हण सातान घाली देमी समरण प्रार्थन करी भक्ता सतातोनी समरण प्रार्थन करी भक्ता सता